भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. बघाचनो दीस आयचो जणेकलांचो आमचो हे वर्त्या आशिर्वाद असो बेसन असो आनी कृपेस जावं दी. हो शुक्राचो दीस देव आमकां चलोन व्हरो दी. आमचो आसरो आमचो देव जावन आसा. किर्तनांत 21:91 वर्ड 9 आमकां म्हणटा. साम 91:9 आमकां उतार अशें म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्न देवा तुवें कोटे तुजे करून घेतलाय. त्या खातीर वर्ड 10 म्हणटा की कसलेंच वायट तुजे येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. कित्याक सर्वेस्परा तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय. कीर्तन 91 वर्ड 1 म्हणटा की जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेच्या सावळेंत वस्ती करता तोच एकलोच म्हणूंक शकता की तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. 3 फावटी म्हणया तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. परत तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. परत तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आज सगळो दीस एक उतार उसारया. कीर्तन 91 वर्ड 2 आमकां अशें म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हज्या मोगाचनो आज सकाळचो वेळ देवाच्या बळवंत उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आराम करता आसतना उतार म्हणटा की आमकां मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 22 वर्ड 20:9 अशें म्हणटा की जेजून ताका जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडलात तुमकां पवित्र पुस्तक समजून येना. देवाच्या पदवे विशयान तुमकां कळीतच ना देखून तुमी फटवून पडलात. जायत्या फावटी आमी देवाच्या उतराचो अनुभव करून आसा. ह्या दिसांनी कितून
कितली भावणी देवाच्या उतराचो अनुभव करून घेतला, पवित्र पुस्तकाच्या मोगाचो अनुभव करून घेतला. हांव काल ब्रेस्तार कितल्या लोकांची टेस्टिमनी आयकून आसलो. ब्रदर, देवाचे उतर आयकून आयकून वाचून वाचून परत उसान आज 5 वर्सां भुरगीं नातली, मग भुरग्याची देणे लाभयला. कितल्यो टेस्टिमनी, कित्याक म्हळ्यार देवाचे जिवे हांव कितल्यो टेस्टिमनी आयका लागी म्हज्या मोगाच्या न्हू. हे 4.5 वर्सां भुरगीं नातल्या भुरगीं जाले, पिडेस्तां भलायकी लाभले, कश्ट सुटका लाभले. कित्याक देवाचे उतर जिवे आमी फटवून पडल्या जावं पुरो पयले केदळा देवाचे उतर बळवून जावं जियोंक ना. जेन्ना देवाचे उतर जिबेर आसा थंय तूं फटवून पडोवंक साथ दिना, फटवून पडोवंक साथ दिना. कित्याक ती सक्तेचे उतार, जिवंत उतार, बळवंत उतार जावन आसा, तातूंत जीव आसा. त्या खातीर तूं फटवून पडा न्ही, फटवून पडा न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवास या. ही भयण म्हणा लागली की 5 वर्सां जावन म्हाका भुरगीं नातली, आनी त्या भुरग्याक दाखोवन म्हणालें, ब्रदर हे भुरगे ओन्ली देवाचे रिपीट करून जाल्ले, मात्र पोर सीक पडले, भुरगे कठीण पिड्यान पडले. परत देवाचे वाचोवंक सुरू केलें आनी भुरग्याचे तकले हात दवरून कंटिन्यू देवाचे परत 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 उचारूंक सुरू केलें. आज म्हजे भुरगे कंप्लिटली बरे आसा, मात्र न्ही म्हजे भुरगे सगळ्या पिडेता सुटका जावन घेतला. ब्रदर, ह्या फाटल्या दिसांत हांव देवाचे उसारल्या द्वारे आमचे जिवीतच एक नंदनाचें जालां, आमचे जिवीत एक बेसांवाचें जालां, आमचे जिवीत एक कृपेचें जालां. मोगाचे न्हू, सकाळच्या वेळा देवाच्या मोगाचो अनुभव करया, सकाळच्या वेळा ताच्या सक्तेचो अनुभव करया, सकाळच्या वेळा ताच्या पदवेचो अनुभव करया. सकाळच्या वेळा आमचो ताळो, आमचो सोमी आयकता. सकाळच्या वेळा आमची विनंती ताच्या मग उबारता आसतना काल हांवें सांगलें म्हज्या मोगाचें, आज परतून सकाळच्या वेळा किर्तनांत 5 वोळ आमकां 3 अशें म्हणटा की एगडी पळया. साम चॅप्टर 5 वर्स 3 उतर सकाळच्या वेळा तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळा म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता, तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. किर्तनांत परतून 9 अशें म्हणटा की म्हज्या विनंतेक सर्वेस्परान कान दिला. परतून म्हणटा पळया, म्हज्या विनंतेक सर्वेस्परान कान दिला. सर्वेस्पर म्हजे मागणे मानून घेतलो. सर्व म्हजे दुस्मान तरतरून लजे पडून अचानक लजेन पडून ते फळ घेवन. कित्याक सर्वेस्पर म्हज्या मागण्याक कान दिता आनी सर्वेस्पर म्हज्या मागणे आयकता. सर्वेस्पर हर एक घडी म्हज्या मागण्या थंय ध्यान दिवन आसा. आज उतार हर एक घडी म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू. परतून पळया, साम चॅप्टर 7 वर्स 1, सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजे थंय हांव आसरो घेता. म्हज्या पाटीक लागलेल्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक घडी त्या देवा बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तूं विस्वासी, दयाळ आनी काकूदार. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तुज्या भुरग्यांक राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरतावन तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय. त्या तुज्या अगणित विचित्र मोगा खातीर आज काळजांतावन आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. आमीन. म्हज्या मोगाचें न्हू, माते वर्मणे शुभ वार्ता 30:3 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 एक घडी उतार देवाचे हे सकाळच्या वेळार आमी घेवया. देखून सदा तुम्ही पहिले, देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज, देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज, देवाचे राज. कोणाचे राज? देवाचे राज, कोणाचे राज? देवाचे राज. आमचे राज जायते आसा, जायते चिंतून आसा. थोड्या पटी आमी इतले ब्लायंड जाले म्हज्या मोगाचे न्हू. आज कितें करता आमकांच कळीत ना, खंय वेता आमकांच कळीत ना. हांव ब्रेस्तारा हर एका ब्रेस्तार 4 वर मागणे जाल्यार कावन्सिलिंग बसता. काल 7:30 वरां मनशां कावन्सिलिंग आसलो. तेच्या मागीर म्हज्या आराधन जायतो लोक दुखा कळून डेलिव्हरन्स खातीर मागून आसलो. कितली कुटुंबां विंगड सत्य आसात, कितली कुटुंबां दुस्पटकाय सुरू जाला, कितली कुटुंबां एकामेकाला उलयना, कितली कुटुंबां रागान आसा, कितली डायवर्साक रेडी जावन आसात. आज म्हज्या मोगाचें न्हू
हर एकले काही ना काही मी निसारल्या काही ना काही पडल्या आज उसामुळे आज परतून वाचचे मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची आणि खुशी हर एक ताची खुशी तुम्ही सोडून घ्या पळा देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तू तो तुमका दितलो आज देवाचे राज आमच्या कुटुंबात वस्ती करून रावचे आज एक गो बैल आणि माया मग जीवचे सुद्धा सर्ग एक गो बायल भुरगी सांगा मग जीवचे ते सर्ग हांव सुमार दिसा पहिले ब्रेस्तारा कावन्सिलिंगा बसला वेळार आवय बापय दू कावन्सिलिंग आयली उलयता सडनले भुरगे दिमी घाली लागले आणि रोडोन दोळान ते दुखाकळ म्हणाले डाडा प्लीज तू बदला हांव शॉक कांयच उरलो ना कितें जालें कांयच कळीत ना म्हाका आणि सडनली बायल दोळान ते दुखाकळ रडटे आसा आणि म्हणा लागली ब्रदर हर एक दीस म्हजे धू रडटा त्या सांगाता वचना नाका ते थंय वाट सोन सोड ती नाका ती वाट सोन सोड म्हजो घोव आयकना आणि दादलोय रडटा दादलो म्हणटा ब्रदर हांवें सोडीचें म्हण ट्राय केला कितें जाता म्हाका कळीत ना हांव तें सांगलें सांपडटें आसा एक कुटाम सगळे कुटाम रडटा गोवी रडटा बायली रडटा भुरगेय रडटा आणि गोव म्हणटा आपल्या दुयेक पळोवन बापाय म्हणटा की ब्रदर हांव म्हजे तुवें मस्त मोग करता इतलो मोग करता जिवाचें निसड मोग करता ही खंयची संवय म्हाका वायट आवडटे आसा मगाचेर एक कुटाम म्हज्या मोगाचेर म्हाका त्या जाणा भुरगीं आसा हर एकड्या म्हज्या भुरग्याचो मोग करता ताच्या निसड म्हजी भुरगीं म्हजो मोग करता म्हजो सर्ग एक बरें भाग्यवान कुटाम ह्या कुटुंबांत तूं आज तुज्या भुरग्यांक तांकता तितलो मोग दिताय तुझ्या बायलेक जावं तुझ्या घोवाक तांकता इतलो मोग दिताय तेच एक सर्ग जावन आसा आज तेच एक म्हज्या मोगाचें तें जिवीत जावन आसा हे भाग्यवानपणाचें जिवीत जावन आसा आज कितलीं कुटुंबां म्हज्या मोगाचें भुरगीं एक सायडीन घोवी एक सायडीन बायल एक सायडीन तीच भुरग्यांचो एक ताळो तुमी आयकाय डाडा मम्मे कितें व्हडले भाग तुमचे एक आवय बापाय जावचे हे भुरग्यांनी डाडा मम्मी म्हणचे केदे व्हडले भाग जावन आसा आज कित्याक आमच्या कुटुंबांत अशें आमी चिंतीन हांव कित्या अपुर्बायचें कुटाम देवान म्हाका दिला म्हजी भुरगीं म्हाका डाडा मम्मी म्हणटा एकडी कित्याक आमी चिंतून आमचें जिवीत बदलून आमच्या भुरग्यां सांगता माया मोगान जियेना आमी कित्या ल्हानशा विशयांत आमी परतून धन बसता त्या खातीर सदां पहिले देवाचे राज शांतीचे देवाचे समाधानाचे देवाचे पवित्रपणाचे देवाचे भाग्यवानपणाचे देवाचे राज एकामेका होंदवून जिवचे देवसराचे राज रागाचे देवसराचे मोसराचे देवसराचे बेबदेपणाचे देवसराचे राज गर्वाचे देवसराचे एकामेका सकयल घालचे देवसराचे उसांबळे करूचे देवसराचे राज एकामेका चिडोवचे देवसराचे विंगड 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 करचे कोणाचे रास आमी आपणायता असो मगाचे देवान आज जण एकल्यांक तुका आपोवण दिला भाग्यवानपणाची सर्ग आपणो ह्या संवसारांत तुवें सर्ग आपणोवंक जाय खंय कुटुंबांत जर तूं तुज्या घोवाक होंदवाताय तुज्या बायलेक तूं होंदवाताय तुज्या भुरग्याक तूं होंदवाताय समाजान सगळ्यांक तूं होंदवोंक शकताय आज कुटुंबांत तुज्या बायलेक कितेंय सांगलें सोसून घेताय तुज्या दादल्याक सांगलें कितें सोसून घेताय तुज्या भुरग्यांक कुटुंबांत एकवटपणा माया मोगान जियेताय तूं खंय गेल्यार तुज्या लायफाक विन्न जावन आसाय विन्न जावन आसा त्या खातीर न्ही जेजू कुटुंबांत जल्मालो जेजून देवाचो पुतू जावन असो जेजू कशेंय कितेंय करून येवंक शकता आसले कुटुंबांत जियेलो कुटुंबांत त्या खातीर कुटाम जावन आसा भाग्यवान कुटाम जें कितें जालां मोगाचेर विसरूंक जाय आमी आज आमी कुटुंबांत एक सर्ग बांदून हाडूंक जाय आमचे कुटाम हे भाग्यवानपणाचें जावंक जाय कुटुंबांत सर्ग जावंक जाय आमी कितले टेस्टमनी आयकलात की म्हज्या मोगाचेर आज
कुटुंबात आम्ही सांगाता मागणे केल्या वेळा देवान आपलं दुतान धाडले, देवान पवित्र आत्म्यात धाडले, देवान मरेकार पिडा पयस केली, देवान संकळेत सुटका लाभयले, देवान परगाव तुमची वार्ता केली. कुटाव पॉवरफुली प्रेयर कुटुंबात आज आम्ही करूंक सुरू करता. म्हळ्यार आम्ही उसामोळी जावन न्ही, एक मौनाची गो बायल भुरगीं एक मौनाची जियेता, एक मागणे ते करतात, ते खंडीत जावन सर्ग तुमच्या ते उक्ते जाता, सर्ग उक्ते जाता. आज तुम्ही कांयच भिवची गरज ना, कित्याक आमकां देवा ताच्या मोगान भरला. जफानिया 3:17 उतार आमकां म्हणटा की हांव तुमच्या मध्ये जैत दितलो, झुजारी जावन रावता. त्या दाळा एक मनाचे तूं देवाक उलो मारल्या वेळा. जकारिया 2:9 हांव उजसो पागोर जावन तुमच्या भोंवतणी रावता. त्या दाळा एक मनाचे जावन त्या सुम्याक उलो मारल्या वेळार. एक्सोडस 14:14 हांव तुमच्या थंय फायट करता. त्या दाळा एक मनाचे जावन तुमी रावल्या वेळार. एक मनाचे जाता मनशा आमी हर एकल्याच्या जिवितान आज सोडून जावन आसा. हर एकल्याच्या उसामुळे चिंते नाकात. संवसार हर एकल्याच्या दोळ्यांत दूख आसा, हर एकल्या जिवितांत कश्ट आसा, हर एकल्या जिवितांत असमाधान आसा, कितलो रिणांत आसा, कितलो काम ना, कितलो कश्ट ते आसा, विंगड पिडे सांपडला, अस्कत काय असमाधान सांपडला. जाल्यार उतार म्हणटा न्ही की आमकां साम चॅप्टर 46:1 तुमच्या कष्टामध्ये देव आसा. तुमच्या कष्टामध्ये देव आसा. तुमच्या कष्टामध्ये देव आसा. धर्मच्या आमकां कष्ट आयला म्हणून देव सोन धांवता की ना, आमच्या कष्टामध्ये तो आसा. आमी कष्ट भोगता आसतना आमचो देव आमकां उखलून घेता. ह्या लायनीर हजारो भावणी देवाचे उतार तुमी आयकते आसा. भावांनो आनी भयण्यांनो, भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो, तुमच्या हर एक समस्यामध्ये तो देव तुमच्या मध्ये उबो आसा. तुमच्या सगळ्या कष्टामध्ये तुमचो देव तुमच्या सांगात उबो आसा. उडास दवरया. आज जावं फुरो आमच्या कुटुंबात जायते समस्या अडकळ्यो इराराय बेसाराय चलोवंत आसा. खंयची आमी वाट चुकल्या बरी जाते आसा ना, परतून या आमच्या कुटुंबात जेजूक सोदून घेवंक जाय. कुटुंबा समेत आज तो त्या सम्याक उलो मारा. खंयचे वदाळ तुमच्या कुटुंबात मारले वय जाले ते वादळ पाटी वेतले, कित्याक त्या कुटुंबात देव आसा, त्या कुटुंबात सोमी आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की लूक चॅप्टर 10:19 लूक चॅप्टर 10:19 इकडे वाचचे आम्ही उतार. पळया स्वरूप येसू आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस पायांतळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. पदवी दिला. हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिल्या. परतून इकडे वाचचे आम्ही. पळया स्वरूप येसू आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस पायांतळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला. म्हज्या फाटला म्हणा पळया स्वरूप येसू आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस आणि दुश्मनाचे सगळे बॉळस पायांतळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिला. हांवें तुमकां पदवी दिला. हांवें तुमकां पदवी दिला. सम्या जेजू म्हज्या खातीर ह्या खुर्सार तूं काडलाय. आज तूं म्हणना साय की सगळे दुश्मनाचे बळ पायांतळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिला. सम्या जेजू सगळ्या वायटात हांव अनवरात हांव हसकत गायतावन कुटुंबाच्या सांकळेत हांव विरारायत हांव बेसरायत हांव वायट सवयेत हांव आमचे कुटुंब सलवर कर जेजू. आमचे कुटुंब सलवर कर जेजू. आमच्या कुटुंबात समाधान लाभय जेजू. आमच्या कुटुंबात समाधान लाभय जेजू.
आमच्या कुटुंबात आमचे कुटुंब आशीर्वादित कर जेजू आमचे कुटुंब आमचे कुटुंब आशीर्वादित कर जेजू आमचे कुटुंब एक मनाचे एक काळजाचे आम्ही जाऊन जियोंक आमका आधार दी जेजू आमका आधार दी जेजू हालेलुया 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 तेकडे आमचे डोळे धांप्या म्हज्या मगाश डोळे आमचे धांप्या हात आमचे उक्ते दवरया ह्या सकाळीच्या वेळार आज विशेष रितीन आमच्या कुटुंब जिवितांत समर्पण दिया जाला कितें कितें सोडून हे सण सोडया बगाळ बापा सर्गेच्या दैवी सत्यान आज आमकां भर बापा बापा तुजी काकूत आज आम्हा सर्वांचेर आमचेर वता बापा आज कितेंकी आमच्या कुटुंबांत सोडून हे जावन आसा मनोभेद थंड इराराय राग मोसोर गर्व उसांबळाय भुरग्यां मुखार आमी जगन पडटा आसा बापा आज एक माया मोगाचें कुटुंब आमचे कर देवसर अधिकार दिनाका देवसर अधिकार दिनाका सम्या जेजू हे कालवरीतान वळले रगत आमच्या कुटुंबांत आज बाचावी सुटका सडवण प्राप्त करूं दी रिणांतावन कश्टांतावन अस्कतकायतावन असमाधानांतावन पिडेंतावन कावचणीतावन आमकां सोडाय सम्या जेजू ही जेजू आसलेले परतून मागता आयसीयून व्हेंटिलेटर मरणाचेर थंडीर किमो कोण घेता आसत डायलिसीस तिसरी डायलिसीस आज हे जेजू तांची डायलिसीस उणें जावन तुज्या नांवान जेजू आज मागता समस्येतावन कश्टांतावन विघ्नांतावन परिहार कर तुजी काकूत आमचेर वतय म्हणून तुजेले परतून मागता आमेन सगळे म्हणया सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमीस म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पासवो सरो सुमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत उदकांतय सुमी म्हाका आपूण व्हरता सोमीस म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी सर्गीच्या बापा जेजूच्या नांवान मागतो बापा जणकलाची कुटुंबांत आशीर्वादाची बेसांवाची कृपेची जावं दी सगळ्या उण्यापण अडकळे अडचण सुटकाला पळय बापा तुझ्या दैवी सत्तेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता बघा शनू आमची कुटुंबां जावं दी आशिर्वादाची आमची कुटुंबां जावं दी बेसांवाची जी कितें जाल्यार सुसून व्हरया दोसो जेजू तुमच्या भुरग्यांक बळवंत हाते जावन वयर बारतलो हांगाशी तो टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड मँगलोर थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ते म्हणटा म्हजो चेडको 7 वर्सांचो जायत्यो पोखरी आसलो आनी म्हाका मस्त सतयतलो तो शांत जावचे खातीर आनी तो बरो भुरगो जावचे खातीर हांव कळनासतना मागणी करनासलें तशेंच म्हज्या एका भावा लागीं म्हजो संबंद बरो नासलो सबार तेंपातावन हांव ताचे लागीं उलयनासलें ह्या दोनूय पिटिशना खातीर हांव कळनासतना मागतलें सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबार येवच्या मागण्यार हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर येवची देवाची उतरां हांवें सदांच रिपीट करून जेजू लागीं मागतलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हजो भुरगो जायतो शांत जाला आनी बरो भुरगो जाला तशेंच सबार तेंपातावन उलयनासलो म्हजो भाव म्हजे लागीं राजी जाला आतां आमचो संबंद सारको जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 145 वर्स 14 पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता एक भयण कुवेट थावन देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजो पूत बोर्ड एग्जामान बऱ्या तरान पास जावचे खातीर
आनी बरे मार्क्स जोडचे खातीर आनी ताका बरे युनिवर्सिटीन सीट मेळचे खातीर हांव कळनासतना मागून आसतलें. डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालीं आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन कळनासतना आमी ताच्या खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक बरे रिजल्ट मेळ्ळा, बऱ्या मार्क्सांनी तो पास जाला. मात्र न्ही एक बऱ्या युनिवर्सिटीन ताका सीट सयत मेळ्ळा देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतले समेस्तांक काळजांतावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वीस पर सदांच लागीं आसा. कीर्तन 135 वोल्ड 1 ते 5 पर्यंत आमी सांगात म्हणून उसारी साम 135 वर्स साम 135 वर्स 1 to 5 सगळे मुसान म्हणया. हालेलुया. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या घरात आमच्या देवाच्या घराच्या आंगण्यात सेवा करतल्यांनो ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ताच्या नावाक कीर्तनां गाया. कित्याक ते दुलो आपणा खातीर सर्वेस्परान शाकोबाक वेचून काडलो. इस्रायलाक आपलो जावंक ताणे निर्मिले. वय हे हांव जाणा. सर्वेस्पर भोव व्हरतो आमचो सोमी सगळ्या देवा प्रास व्हरतो. म्हज्या मोगाचेर अंगाचे दोन टेस्टिमनी आयकून सोम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. मुर्डेश्वरांत एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजे एक प्रॉपर्टी आसले आनी हांव सबार तेंपातावन ती प्रॉपर्टी सेल करीचे म्हण चिंतून आसलें. जायते लोक येतले, प्रॉपर्टी पळयतले आनी पाटी वयतले. खंयचें डील फायनलायज जायनासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हजी प्रॉपर्टी बऱ्या मोलाक सेल जावचे खातीर हांवें मागणें करूंक सांगलें. आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसतलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी प्रॉपर्टी बऱ्या मोलाक सेल जावन गेली देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी म्हाका सबार तेंपातावन एसिडिटीचे प्रॉब्लेम आसले आनी हांवें सकाळीं दनपारां आनी संजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत भाग घेवन म्हजे एसिडिटीचे प्रॉब्लेम गूण जावचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे एसिडिटी प्रॉब्लेम्स कंप्लिटली गूण जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 7 सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. एक भयण मुंबय थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो पासपोर्ट हांव रिन्यू करूंक ट्राय करनासलें आनी सबार पटी हांवें अप्लाय केले तरी खंयच्या ना खंयच्या कारणा खातीर म्हजो पासपोर्ट रिन्यू जायनासलो. तवळ आमी जायते निराश जाले आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी देवाचो आधार आमी सोदलो. ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्यू रिपीट करून मागणें करनासले. ताच्या उपरांत हांवें नव्या पासपोर्टाक हांवें अप्लाय केलो. अप्लाय केल्ल्या 13 दिसां भितर म्हजो पासपोर्ट म्हज्या हाताक पावलो देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 3 हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव म्हूण हांवूच तूं वळखतलोय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज शुक्रार पिडेस्तां खातीर मात्र न्ही की विशेष सुटके खातीर म्हळ्यार जायतीं पावणी कन्फ्यूज जायते म्हण हातागली कामां जायना, मुखार वचूंक जायना. कितें स्टक जा माग्या तिसऱ्या दिसाचें आराधना आसा. येवक्रिस्ट अमेरिकेला सांगत आस एक वर्ती अद्भुत अचपा आमच्या कुटुंबात तोच जेजू करून दी म्हणून दनपार 2:45 टावन 4 o'clock म्हणचे विशेष रितीन आज मागतना हांव तेतीर सगळीं जाता ते बाबूनी भाग्या. तशेंच म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे ह्याच आयतारा 2:30 वरांतान 5 वरां पर्यंत इन्फंट जिजस चर्च जोगेश्वरी इश्टांत प्रत्येक तरान सिनियर सिटीजनां खातीर म्हळ्यार उत्तर प्रायक आसा त्या खातीर रिटायर्ड जाल्ल्या खातीर तुमी येवयेत त्या खातीर तुमी येया नो प्रॉब्लम्स. बट हर एकल्या सिनियर सिटीजनाक तरणाट्यांक भुरग्यांक विशेष आराधना दनपारां 2:30 तावन 5 वरां पवित्र हांव आसतलो फादर डॅनियल इतर ह्या सक आसतले भुरग्यांनो तुमची हांवें उतर प्राय पावला वयस जालां तिका घेवन येया. खंयच्या पिडेन आसा घेवन येया. कित्याक म्हळ्यार तांकां एक मागणें मेळ्ळ्या बरी जाता. आयतार तुमकां हॉलिडे आसा आनी तुमच्या आवय बापायक जावं फ्रो उतर प्राय आसा तांकां एक आराधना बरो एक भाग्य घेवचें म्हण आसा. तुमी अवकाश घेता तांचे तुमी येया आनी विशेष आराधनान जण एकल्या खातीर आमी मागताले. हांव तशेंच म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट करना सांगी
ह्याच महिन्याच्या 27 तारखेर 27 सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च कांचूर मार्ग परतून म्हणटा सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च कांचूर मार्ग सांजेर 6:30 वरांच्या मिसाच्या उपरांत विशेष आराधन आनी सुटके खातीर मागणें थंय दोनी सुवातेर थोडी आमी इंग्लीश ट्रान्सलेटींग दवरतले त्या खातीर कोंकणी येना जाल्यार दुसऱ्या भास समजा तर येया आनी सोमेची वर्ती सकत अनुभव करया मागा म्हज्या मोगाच्यान आनी टाय डिवायन मिनिस्ट्री टिमा खातीर जायती मांडावळी ह्या वर्सां आसात तुमच्या मागणे आमकां हर एक घडी आदार तुमच्या मागण्या द्वारे तो जेसू बोळ सकत घटाय लाबोदी एंटायर डिवायन मिनिस्ट्री एनी टायम तुमी कॉल करा टीम आमचे उखलतले तुमचे खातीर मागतले आनी देवाचे उतार दिवन आनी आमी बळवून जावंक जाय आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड कुवेट थावन एक भयण देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या घोवाची भलायकी एकस्ताने पाड जाली आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करीचें पडलें आनी ताची भलायकी परत्यान बरी जावचे खातीर आनी सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल येवचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्षीन देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतले हांव देवान आमचे मागणें आयकलें आनी आतां ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी तो हॉस्पिटलांतून डिस्चार्ज जावन घरा आयला आनी ताची भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी तरतर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे समें वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका संडचो ना एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा सबार तेंपात म्हाका काम नातलें आनी म्हाका कामाची जायती गरज आसली एक बरें काम बरें सांबाळाचें काम म्हाका मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी देवाचो आदार हांवें सोदलो आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसली देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां साम चॅप्टर 145 वर्स 14 पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता बागोवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा हांव इस्रायल येवचे खातीर कळनासतना मागतलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल म्हाका इस्रायल येवन काम करूंक एक अवकाश दी म्हणून देवा लागीं हांवें मागणें केलें देवान म्हजें मागणें आयकलें म्हाका इस्रायल येवंक विजा मेळ्ळी आनी हांव सुरक्षीतरान इस्रायल येवन पावली देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां एक दीस हांगासर हांव कामाक वयता आसतना एक पेटो आड आयलो देखून हांव सायकलांतून सकयल पडली आनी पडल्यार म्हाका कांयच मार जालें ना देवान म्हाका राखलें आनी सांबाळलें देखूनय हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 सर्वेस्परच तुज्या मुखल्यान वयतलो तो तुजे समें आसतलो तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका संडचो ना एक भयण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा हांव दुबय येवन 4 म्हयने जाल्यार म्हाका काम मेळूंक नातलें हांवें दुसऱ्या कंपनींनी अप्लाय केलें आनी जायते इंटरव्यू हांवें एटेंड केले तरी म्हाका जाय जाल्लें एकय काम म्हाका मेळ्ळें ना तवळ हांव जायते निराशी जालीं आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी आपणाक एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें देवा लागीं विनंती केली देवान म्हजें मागणें आयकलें 4 म्हयन्या उपरांत देवान म्हाका जाय जाल्लें बरीचशी एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 11 सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो सुके करडे बोईंत तुमकां ददोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातल्यात केदीन सुकोवन वसनात आसलेल्या जरी सारकी तुमी जातल्यात